मोगा भगवान Megano, I am stayed here to say no to casino. हांव खंयच्याच इतिहासात भूगोलात वचना. आमी इतिहास खूब आयलो, आमी भूगोल खूब आयलो. हांव हांगा तिसऱ्या खातीर उलोवंक ना, हांव हांगा नुस्त्या खातीर उलोवंक ना, हांव हांगा मांडवीची जी वाट लागता ती वाट लागता त्याच्या बद्दल उलोवपाक हांव हांगा ना. हांव उलोवपाक आसा हांगासर गोंयच्या संस्कृतीची, आमच्या संस्कारी गोंयची जी ह्या कसिनोक लागून वाट लागता पळय त्या खातीर हांव उलोवपाक हांगासर आसा. म्हाका दिसता आतां परत परत तो इतिहास उबारून आमी हें केलें, आमी पयलीं तें केलें, कसिनो केन्ना येयले, कसिनो केन्ना सेटल जाले, तेच्या खातीर कसले कायदे आसा, हें उलोवपाक आतां आमी येवपाची गरज ना. उजो पेट्टलो आसा, उजो पेट्टलो आसा पणजेकारांच्या काळजांत, गोंयकारांच्या काळजांत हो उजो सगळे कडेन आमकां भायर पावोवचो पडटलो. आनी त्या उज्यान ह्या भ्रश्ट राजकारण्यांक जांचो स्वार्थ आसा, ह्या कसिनो चलोवपा खातीर तांचो स्वार्थ आसा, तांकां जाळचें पडटलें. तेन्नाच तांकां आमची भाशा कितें ती कळटली. आमी खूब उलयले, म्हाका दिसता उलयच्यार आमी परत परत तेच विशय काडत आसा. आमी भीक मागपाक हांगा येयल्या ना. म्हाका राग येता ह्या गोष्टीचो. म्हणजे कितें येता रेल्वे कितलो येता, तितूंतल्यान हें कितें येता, गव्हर्मेंटाक अंडरमेट हें करचें, आमी कित्याक करतले? आमी गव्हर्मेंटाक निवडून दिला थंयसर तेजेर विचार करपाक. लेट अस नॉट थिंक ऑन दॅट. आमचो एकूच विशय आसा की आमच्या गोंयांत लागलो हो काळो धप्पो, हो काळो डाग कसिनो नांवाचो, तो हांगासरल्यान ना जावपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी खूब आवाज वाडोवपाक जाय. तुमी विचार करा, हांव हें कित्याक अशें उलयता. आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तो आपल्या चेडवाक कसिनोचेर घालूंक शकता, तो तेजेर संस्कार करूंक शकता. ते तुमच्या भितरल्यान कोण करूंक शकता? कोणाक खंयच्या गोंयकाराक जाय की आपलो भुरगो कसिनोत वचून फिनिश जाल्लो, थंय नांव कमयल्लें, पयशे मेळयल्ले, कोणाक जाय? खंयच्याच गोंयकाराक नाका. मागीर कित्याक गोंयकार उठना? म्हाका दिसता आतां आमी ह्या सगळ्या इतिहास भुगोलाक विसरूंक जाय. तिसऱ्या खातीर आनी नुस्त्या खातीर आनी मांडवी जी हें जालां पळय, मांडवी क्लीन करूं येता, नुस्तें तिसरें खंयच्यानूय हाडूं येता. पण आमची जी संस्कृती पिड्ड्यार जाल्ली आसा, आमचे जे वायट संस्कार जाल्ले आसा, आमचे पिळग्यो ज्यो बरबाद जाल्ल्यो आसा, आमच्यो म्हणटा आसतना फक्त गोंयकारांची न्ही, सगळ्या भारताच्यो पिळग्यो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा. ह्या कसिनोचेर कोण फॉरेनर्स येयना. एक गोष्ट लक्षात घ्या, तुमी थंय वचून पळयत तुमकां कोण हिंदी दिसता, कोण फॉरेनर्स कसिनोचेर वयता आसतना दिसता? येयना. फॉरेनर्स जे आसता पळय न्ही, ते सुद्दां हांगा फॉरेन टुरिजमा खातीर येता. ह्या पयलीं गोंयांत जे फॉरेनर्स येताले हे गोंयांत म्हणजे गोंयचें जें निसर्ग सौंदर्य आसा तें अनुभवपा खातीर येताले. कोणूच तुमकां दिसचें ना. सगळ्यो पिढयो आमी बरबाद करता, गोंयच्यो पिढयो आमी बरबाद करता, भारतांतल्यो पिढयो आमी बरबाद करता. तुमी म्हाका सांगा, खंय कसिनो येवन फिनिश जाल्लो मनीस कोण? म्हाज्या खातीर हें महत्वाचें न्ही गव्हर्मेंटाक कितलो रेवेन्यू येता. विचार करुया आमी. हे कसिनो येवचे पयलीं गोंयकार उपाशी मरताले, पणजेकार उपाशी मरताले, कोण उपाशी मरताले? हे 250 कोटी जे सरकार 250-300 कोटी सरकाराच्या तिजोरेन येता, त्याच्या पेक्षा डबल कोटी हप्ते खावपाक वयता म्हणून कसिनो हांगा आसा. आमी त्या राजकारण्यांक विचारपाक जाय, आराम खोरालो आमी तुमकां निवडून दिल्या ती असली भायसणपणां करपा खातीर ना. आनी म्हाका दिसता आतां आमी भीक मागपाचें सोडूंक जाय. आमी हे उलयता पळय न्ही,
जालो आसा तेका अक्के पावता तेका बॅगा पावता दुसरे पॅनल उबे आसा उपक परिकाराच्या लिडरशीप सकयल तोय सांगता असं ते कसिनो तशेंच दवरूंक जाय कित्या खातीर दवरूंक जाय तेजी पार्टनरशीप आसा ते कसिनोचे तेकाय बॅगा येता गेल्ले इलेक्शनाक जे पयशे पडलेले ते कसिनोंतल्यान येयल्ले